हांव वेदांत सावंत साहेब, मायनींग इंजिनियर, सेजा गोवा वेदांता कोडली मायनीचेर. सो आयज अरावंड 150 वर्कर्स आयिल्ले कोडली मायनीचे, डेप्युटी सीएम बाबू होळकराक मेळपाक आयिल्ले. एक्चुली 22nd ई ऑक्शन जाल्लें ऑगस्टान, तेन्ना वेदांतान मॅक्झिमम ई ऑक्शनाक ओर घेतलेलो आहा, after request from Chief Minister Pramod Sawant की बाबा, हो तुमी ओर घेवचो आनी लोकांक काम दिवचें. अकॉर्डिंगली ओर घेतलो आनी पूण हो ओर घेता आसतना एक कंडिशन आशिल्लें की आमकां आमच्या कोडलीचे प्लांट चलोवपाक दिवपा जाय, because हो लो ग्रेड ओर आहा आनी ताका अपग्रेडेशन लागता. Without that we can't sell it. Cell करूंक एक एक टन सुद्दां मूव जावचो ना, because सबग्रेड ओर आहा. सो अकॉर्डिंगली आमी प्लांटाची तयारी केल्ली. प्लांटाचेर आमी जे घरा बशिल्ले थोडे आमचे वर्कर्स आशिल्ले, तांकां आपोवन हाडले आनी अरावंड 150 वर्कर्स रिपोर्ट करताले. सो आतां 3 म्हयने जाले तरी ही जी परमिशनाची फायल आहा ती फुडें पावना. सो आतां ती रेवेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन पेंडींग आसा म्हूण आमकां कळ्ळें आहा आनी फुडें सीएमान हेजेर एक्शन घेवची म्हणून सीएमा कडेन फॉलोअप करपा खातीर आमी डेप्युटी सीएमाक मेळपाक आयिल्ले. सो अकॉर्डिंगली आमकां डेप्युटी सीएमान अश्योरन्स दिला. ते रेवेन्यू मिनिस्टरा कडेनूय उलयल्ले आसा आनी तेणी सांगलां की फाल्यां मेरेन ही फायल क्लियर जातली. ओके, ही फायल जर क्लियर जाल नासली जाल्यार कितें इफेक्ट जाता आसलो तुमचेर? सो आमच्या वर्करांक सांगलें मॅनेजमेंटान की जर तर हे जाता तितले बेगीन हे फायल मूव जायना जाल्यार फुडें कितें तें एक्शन घेतले. म्हणजे जर कामूच ना जाल्यार रिपोर्ट करपाचें, कित्याक आतां 150 लोक कामाक रिपोर्ट करताले. सो जे 50 पर्संटेज आशिल्ले तांकां फाटले 2 म्हयन्याक आपोवन हाडिल्ले की प्लांट चालू जातलो म्हणून. आयजूच आमकां हें दिल्लें की सोम बाय सोमार, मंडे म्हटल्यार हें करतलें म्हणून, कामा वयल्यान घरा बसचें पडटलें म्हणून हें केलें. हे सोमार म्हणजे सोमाराच्यान तुमकां सगळ्यांक कामाक येवपाचें ना? सॅटर्डे मेरेन लास्ट म्हणून सांगलेलें आनी सोमारच्यान आमी जर तर आमकां परमिशन तर मेळना जाल्यार आमकां मंडेच्यान तुमी घरा रावचें म्हूण अशें आमकां सांगलें आयज. ओके, आनी हे सादारण 150 लोक आसा. 150. आनी हेका आनी एड जावचे आहा. आणि 150 भायर आहात. चालू जाता, प्लांट चालू जाता की तांकां भितर हाडटा. आनी एक 100 लोक येवपाचे आशिल्ले. प्लांट चालू प्लांट जाता चालू 100 लोक जायना आनी मागीर आपोवपाचे हाडून आशिल्ले. हाडून पूण कितें ते आपोवन कितें प्लांटूच स्टार्ट जायना. प्लांट स्टार्ट जायना, कितें फायदो आसा? ते खातीर आमी आमचे जे मिनिस्टरान आमकां आतां उतर दिलां, ते खातीर आमी तांकां thank you म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा की एक आमी इतले बेगीन तुमी आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व केले. आनी मिनिस्टर स्वता जावन, रेवेन्यू मिनिस्टर, तेणी हांगा कॉल लायलो आनी रेवेन्यू मिनिस्टरान सांगला, अश्युरन्स दिला की फाल्यां मेरेन आपूण ही फायल क्लियर करता आनी अकॉर्डिंगली बाय मंडे आमचो प्लांट चालू जातलो अशें आमी मानता. आयज म्हजे कडेन कमी 150 200 शेजाचे जे कामदार आसात, शेजा भितर काम करपी, त्या लोक हांगा मेळपा येयल्ले आसात. तेमी म्हजे नदरे हाडून दिलें की ई ऑक्शनाचेर जेन्ना चडान चड जो ओर आसा तो 90% सेझा गोवान ताका पडला आनी ताका सरकारा कडल्यान हें जाल्लें, हें केल्लें की जाता तितले बेगीन सुरवात जातली म्हणून. आतां अजून पर्यंत तांकां ओर ओडपाक मेळना आनी जेणे करून सेझा गोवाचें जें मॅनेजमेंट आसा तेणी वर्कर्सांक अशें सांगलां म्हणटा तें की जर हें चालू जायना, कित्याक ऑलरेडी 3 म्हयने जाले ऑक्शन जावन, चालू जायना जाल्यार तुमी घर वयचें पडटलें. आनी सद्या तांकां परत कामार घेवन स्टार्ट केल्लें तेमी पेमेंट बी दिवपाक, म्हणटकीर फाल्यां तांकां खंय लास्ट डेट दिल्ली. म्हणटकीर आयज ते म्हजे कडेन मेळपा येयल्ले की आमची फायल क्लियर जाली ना, अजूनय खंय रेवेन्यू उरलेली फायल पूण नोकरी हाडून दिली आनी जेणे करून फाल्यां म्हळ्यार क्लियर जायना जाल्यार आमकां 150 200 लोकांक सगळ्यांक घर वयचें पडटा परत. नंतर तेणी नदरी हाडून दिले उपरांत आमचे रेवेन्यू मिनिस्टरा कडेन हांव उलयलो आनी रेवेन्यू मिनिस्टरांनी ताबडतोब ती फाल्यां फायल क्लियर करता म्हणून सांगलें म्हाका आनी ते मागीर तांकां लोकांक सांगलें तुमी फाल्यां म्हळ्यार फायल क्लियर जातली. म्हणटकीच सर्टन प्रोसिजर करपा खातीर टायम गेलो. पर्पजली अशें कोणी दवरलें अशें ना, न्हू म्हूण गोवोरमेंटाच्या वतीन रेवेन्यू मिनिस्टरांनी दवरलें ना, न्हू म्हूण सीएमान दवरलें, कोणीच दवरलें ना. ते एक रुटीन सगळो प्रोसेस करपाक टायम गेलो. पूण जेन्ना लोकांनी, मॅनेजमेंटांनी कामदारांचेर प्रेशर हाडलें की तुमी तुमच्या त्या आमदाराक वचून मेळात आनी ताका लागून मेळोन आमची फायल जर क्लियर जायना जाल्यार तुमी फालसान घरा कामां येनाका. पूण जेन्ना रेवेन्यू मिनिस्टराक हांव सांगले उपरांत तीन ताबडतोब ती फायल फाल्यांच क्लियर जातली, आपल्या ऑफिसा पावल्या, फाल्यां क्लियर जातली अशें म्हूण सांगलें आसा. म्हणटकीच काम ताचो कामा वयल्यान बंद जावपाचो प्रश्न येना.